हांव न्ही एक पाटी गोंयची भायर एक सेमिनाराक गेल्लो आनी त्या सेमिनारांनी जायते कडेचो लोक, जायते तरेचो लोक, जायतो धर्माचो लोक येयल्लो आनी अशेंच 1, 2, 3 दीस जाल्या उपरांत वळख जाली, इश्टागत जाली. ताच्या उपरांत एक क्रिस्तांव न्हय तो तरणाटो म्हजे सोशी येवन म्हाका भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा वयर एक प्रश्न केलो. आतां भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा वयर हांवें जायतें वाचलोलें, जायतें आयकलोलें बीन, पूण ताणें जो प्रश्न केलो त्या प्रश्नाक म्हजे लागीं जबाब नासलो आनी ताका सांगूंक म्हाका कळना वो हांव नकळो अशें म्हणूंक म्हाका लज दिसताली. कित्याक ब्रादर जायन, गोंयकार जायन भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा वयर नको म्हणूंक लज. सो म्हाका मातशें लज दिसली, पूण हांवें ताका सांगलें, बाबा हांव नकळो, हांव तुका मागीर सांगता. आनी उपरांत हांवें म्हज्या कंपेननाक, दुसऱ्या फादरांक जायते कडेन वाचलें, ताच्या प्रश्नाक जबाब सोदलो आनी अशें करतां करतां हांवें म्हाकाच गमून आयलें की भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा वयर जायतें आसा, तांतलें हांव थोडेंच जाणा आसलो. आनी ह्या म्हज्या भावाच्या प्रश्नाक लागून हांवें जेन्ना वाचलें तेन्ना हांवें म्हाका जाणा आसलो ताच्या काही अदीक जाणवाय भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा वयर म्हाका मेळ्ळी. ताच्यो जायत्यो मिलाग्र्यो आसात, तांतल्यो हांव थोड्योच जाणा आसलो, पूण वाचता दुसऱ्या कडेन विचारून म्हाका गमून आयलें की जायतें आसा म्हूण ताचे बाबतींत. आनी हे बाबतींत वाचून जाणा जावन ताच्या त्या तरणाट्याच्या प्रश्नाक जबाब म्हाका मेळ्ळो आनी हांवें ताका वचून मागीर सांगलें. तो खुशाल जालो आनी मागीर म्हाका म्हणूंक लागलो आनी कितें तरी म्हाका सांग ताचे बाबतींत मागीर हांवें जायतें आनी ताका सांगलें, जेजूची खबर ताका सांगली आनी हे तरेन तो खुशाल जालो आनी ताची खुशालकाय पळोवन हांवूय खुशाल जालो. प्रितीच्या इश्टानो, सांगूंक सोदता तें हें, त्या दिसा तर हांवें लोजेक लागून वो भिरांतीक लागून हांवें त्या तरणाट्याक फोट मारलोली वो कितेंय सांगून ताका धाडलोलें. तो क्रिस्तांव न्ही, ताका कितेंय सांगल्यार जाता, तो आनी कितें कळटलें अशें म्हणून ताका सांगून तर हांवें धाडलोलें. जाल्यार जें बरेंपण, जी जाणवाय म्हाका मेळपाची आसली ती हांव ओगडायतालो आसलो. सोत सांगलें आनी म्हाका हांवें बरेंपण जोडून घेतलें. म्हाकाच न्ही पूण ताकाय बीन हांवें बरेंपण जोडून घेतलें. म्हाका कित्याक म्हणटा, ताच्या प्रश्ना वरवीं हांव वाचूंक गेलो आनी वाचलें म्हूण म्हाका जायतें गमून येलें. त्या तरणाट्याक बरेंपण कित्याक, ताका कितेंय सांगलोलें जाल्यार, रॉंग मेसेज दिल्ली जाल्यार घोडी तो दुसऱ्यांक वचोन सांगतालो जायत आनी ही रॉंग मेसेज दुसऱ्यांक पावता आसलोली. पूण हांवें ताका सोत सांगलें, ताका सारकी जाणवाय दिली आनी तो जेन्ना कोणाकूय सांगता जाल्यार ही स्वताची मेसेज, ही सारकी मेसेज दुसऱ्यांक पास जातली. सो स्वता वरवीं म्हाकाय फायदो, दुसऱ्याकूय फायदो, हें हांवें त्या दिसा जाता, स्वता वरवीं जाता म्हणून जाणा जावन घेतलें. आयच्या शिव वर्तमानांत जेजू त्या काळा वयर लोक कसो काळ पारकितालो हाचे वयर त्या लोकांक वोपार सांगता आनी हे वोपारी वरवीं जेजू सांगूंक सोदता की तुमी सृश्टींत पळोवन काळ पारकूंक जाणात, बरें आहा, पूण आतां हांव आयलां, म्हजें आयकात, हांव तो बासायलोलो सोरवोंडार, तुमी म्हजें कित्याक आयकोनात, म्हजें आयकून तुमी कित्याक जिवीत बदलनात, हें जेजू तांकां सांगूंक सोदता. आयज जेजू घोडे आमकांय म्हणीत आनीक एक सेवा धर्मीक वरोस आमचें सोंपता. इतलीं वर्सां आमी जेजूची खबर आयकली, जायतें आयकलें, पूण आमी जिवीत बदललां काय? ओ फोटिंगपणाच्या काळोतांक आमी आसां काय? जायतीं जाणां ह्या संवसारांत आपलें जिवीत, हे संवसारांतूय आपलें जिवीत जायतीं वर्सां जियेतात, अशेंच जियेतात. आपूण संवसारांकूय रावूंक आयलां कशें जियेतात. हे संवसारांत आमी कोणूच रावूंक येवंक ना. 4 दिसांचो संवसार, ह्या संवसारांतलें जिवीत सोंपल्या उपरांत एक लांबदीक जिवीत आमकां आसा आनी ह्या संवसारांत तर आमी बऱ्यो कोन्यो करीत आमकां फुडल्या जें लांबदीक जिवीत आसा तातूंत आमकां खुशालकाय मेळटली. माथेवाच्या शिव वर्तमानांत 5व्या आवेस्वरांत 14वे वळीन जेजू म्हणटा, तुमी संवसाराचो उजवाड.
हांव अशेंच चिंतालों, ह्या संवसारांत काळोख आसा काय? ह्या संवसारांत जायते तरेचो काळोख आसा आनी तो एके भाशेन काळोख म्हणल्यार फोटिंगपणाचो काळोख. आनी आमी कित्याक फोटीन मारतात काय? जायतीं कारणां आसात. पयलें म्हणल्यार नाटकायेक लागून. दुसऱ्यांची आपल्या नाटकाय आसा, जेलस जातात आनी आमी हाका लागून फोटी मारतात. दुसऱ्यांचें नांव उबयतात, नांव उबोवंक फोटी मारतात. दुसऱ्यांच्यो वस्तू आपल्यो करूंक फोटी मारतात. भिरांतीक लागून फोटी मारतात, लोजयेक लागून फोटी मारतात. सोत लिपोवन दवरूंक फोटी मारतात. सारकें? ह्यो जायत्यो कॉमन वस्तू ताका लागून आमी फोटी मारतात. ह्या संवसारांत स्वता वरवीं जिवंक जेजू आमकां आपयता. ह्या संवसारांत कशें बरे तरेन जिवंक जाय तेंच देव आमकां सांगता. आनी एक उपाय म्हणल्यार देवान आमकां दिल्या 10 मानामेंट. आनी तातूंतलो एक 8वो आमकां सांगता, फोट मारूं न्हय आनी पेल्याचें नांव उबोवं न्हय. आनी हेच बाबतीन आयज आमचो विशय. फोटिंगपण वचता थंय स्वताचे दिवटे आमी. आयचो विशय, आयची वाचपां आमकां सगल्यांक फोटिंगपणाचें जिवीत सोडून स्वताचें जिवीत जिवंक आपयतात. आनी पयलें वाचप आमकां सांगता की प्रमाणीक मनशांचीं नांवां जिविताच्या बुकार बरयलोलीं आसतलीं. आनी जिविताच्या बुकार तुजें नांव आसा जाल्यार तुका स्वर्गीचें राज फावो जातलें. स्वतान जियेल्यार आमी प्रमाणीकपणान जिवंक पावता. आनी प्रमाणीकपणान जियेल्यार आमचीं नांवां जिविताच्या बुकार बरयलोलीं आसतलीं, आमकां स्वर्गीचें सूख फावो जातलें. तर आयज आमी सगळीं सोत ओळखूंक, सोत जिवंक आनी सोत पाळूंक वावरुया. आनी हें केल्यार आमकां स्वर्गीचें राज फावो जातलें. सोत जिवंक कठीण, फोट मारूंक इजी. कितें जालें, फोट मारपाक सारकें इजी, पूण सोत जिवंक जायतें कठीण. जेजू पिलाता मुखार म्हणटा, ह्याच पासत हांव आयलां की स्वताक गोवायक दिवं. स्वताक गोवाय दिवंक कठीण, सोत उलोवंक कठीण, पूण आमी हें करूंक वावरूंक गरजेचें. कित्याक स्वता वरवीं जियेल्यार आमकां स्वर्गीचें सूख फावो जातलें. बागयोंत फ्रांसीस शावेरूय जेन्ना ताका बागयोंत इनासान सांगलें तें तो मानून घेता. हें सारकें सोत तो वळखून घेता आनी हें स्वता प्रमाणें आपलें जिवीत जियेता. सोत वळखता, सोत जियेता आनी सोत परगडटा. सोत परगडटा. आमी बीन सोत जिवंक, सोत वळखूंक, सोत वळखून घेवंक, सोत आमच्या जिवितान जिवंक आनी सोत परगटूंक वावरपाची गरज. सोत परगटूंक कठीण, सांगलां ते भाशेन कठीण. देवाचो आदार आमकां ह्या मिसांत मागुया सोत परगटूंक. कांयच व्हडलें करूंक सांगना आयज. ल्हानशी वस्त, ल्हान ल्हान आमी फोटी मारतात त्यो आयज सावन बंद करुया. देखीक हांव फेरयांत जायते पावटी आयकतां, भैया वो उस दुकान पर 100 रुपये में दे रहा है और तुम 150 बोल रहे हो मुझको. बाबा थिंग तो 100 रुपयान दिता आनी तूं म्हाका 150 रुपये म्हूण सांगता हिंगा. जायते पावटी एसो बारीक बारीक फोट्यो आमी मारता. कारण नाका थिंगा फोटी मारूं, पूण आमी मारता. तो असल्यो धाकट्यो ल्हान फोट्यो ज्यो आमी मारता त्यो आयज सावन आमी बंद करुया. गरज ना फोटी मारनाकात. गरज आसल्यार देखून सोत उलया. आनी हांवें सांगलां ते भाशेन पयले म्हज्या सुरवातेक, स्वता वरवीं तुकाय बरेंपण येता आनी दुसऱ्याकूय बरेंपण फावो जाता. सोत जिवंक, सोत ओळखून घेवंक, सोत जिवंक, सोत पाळूंक आनी दुसऱ्यांक शिकोवंक आमी वावरूंक आमकां सगल्यांक बागयोंत फ्रांसीस शावेराचे मजतीन ह्या मिसांत देवाची कृपा मागुया.